Sanjana Velip, BJP Jilla Panchayat member, has filed the only nomination for the chairperson position of the South Goa Zilla Panchayat, which has a total of 25 ZP members. The BJP holds a majority with 14 seats, while Congress has 3, MGP 3, AAP 1, NCP 1, and 3 independents. Velip's only one unopposed nomination suggests she will assume the role, strengthening BJP's leadership in the Zilla Panchayat. नाही कामाची प्रायोरिटी म्हणल्यार जशें आतां आमी इतली दमाक जे आमच्या फाटल्या अध्यक्षान जशें काम केलां तेजो सपोर्ट घेवन तेजे सगळ्याच मेंबराच्या आदारान हांवूय बीन तशेंच सगळे मेंबरां एक बरोबर घेवन सगळ्यांची जी कितें कामां आसात ती तशीच ज्या अध्यक्षान केल्या त्याच प्रमाणे आमी सगळे एकवटान रावन सगळे मेळोन मिसळून करतली. कामां कितली करपाची जी जशी फायली रेडी जातल्यो तशी कामां जातली. तुजी नदरेन कामां करपाची माझ्या नदरेन म्हणल्यार जशी मेंबर आपली आपली कामां हाडटाले तीच कामां जातली न्हू. डेप्युटी चेअरपर्सना खातीर अजुनूय कांयच ना. म्हणजे जशी पार्टी सांगतली तशी जातली ना अजून काय सांग. आज तुम्ही नॉमिनेशन भरला हय पक्षाची स्ट्रॉंग तुम्ही हय आमी सगळीच जिल्हा पंचायत मेंबर जे आसा पळय ते आमी बरोबर आसा. आज पक्षान जो आमकां कॅन्डिडेट दिलो आज सकाळी फुडें सांगलें की संजना वेळीप आनी वचून फॉर्म भरपाचो नॉमिनेशन जे आसा पळय ते फायल आमी आतांच सीओ कडेन केल्लें आसा. सीओ आमकां प्रिजायडींग ऑफिसर आशिल्ल्या कारणान ताजे कडेन आमी आतां तें दिल्लें आसा आनी आमी सगळीं जाणां बरोबर आसा. आनी कोण मागणी केल्ली भारतीय जनता पार्टी कडेन तशी मागणी आनी हें नासता. आमचे पक्ष जो कितें डिसिजन दिता तो आमच्या खातीर सगळ्यां खातीर फायनल आसता आनी पक्षान आमकां कॅन्डिडेट संजना वेळीप दिल्ले आसा आनी ते आमच्या सगळ्यां खातीर मान्य आसा आनी सगळीं जाणां आमी बरोबर घेवन जशें पयलींच्यान काम करता तशें सगळीं जाणां एकठांय रावन आमी काम करतलीं. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.